गोयच्या लोकांच्यो समस्या वाढत आसात. सरकाराक तांचे कांयच पडिल्ले ना. लोकांनी आपले प्रश्न विधानसभेन मांडून सुटावे करपा खातीर आमदार वेचून दिल्यात. तांकांय लोकांचे कितेंच पडिल्ले ना अशेंच दिसता. भाजप सरकारान तर लोकां बरोबर आतां विधानसभा अधिवेशनाचे पवित्र नष्ट करपाच्या मार्गाचेर आसात असो आरोप राष्ट्रवादीन केला. कमीत कमी स म्हयन्यांनी हेंच्यांनी अधिवेशन घेवपाचें आसता. विधानसभा, विधानाचो अर्थ भारतीय जनता पार्टीन एक अक्षरशा हुंदीर कशें चोसून खाता न्हू तसो विधानाचो अर्थ हेंच्यांनी आयज चोसून खालेलो आसा. म्हणून आयज राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचें म्हणणें कितें आसा की 5 वर्सांक जे निवडून दिलेले मनीस जे आसा न्हू हेंच्यांनी कमीत कमी प्रत्येक विधानसभेच्या अधिवेशनांत कमीत कमी 22 दीस ते एक म्हणून काम करपाचें आसता. आयज 2 वर्सां जालीं मनोहर पर्रीकराचें सरकार गोंयच्या लोकांची थट्टा करता आनी मस्करी करता. तांकां अशें दिसता कोण तरी विचारपी कोण ना म्हणून. जे विचारपी जे ऑपोजिशन आसा न्हू खंय तरी आमकां स्ट्रोंग दिसता अशें दिसना. आमदार लोकांची कामां करची सोडून फक्त लोकांच्या कराचो पयसो लुटपा खातीर खुर्चेचेर बसून आसात. आमदारांक लाखांनी पगार दिवच्या परस तांकां विधानसभेचें अधिवेशन चलता तितल्याच दिसांचो पगार दिवपाक जाय अशी मागणी संजय बर्डेन केल्या. पगार जे ते घेतात 1,77,000 म्हयन्याचो पगार घेतात अशें तांकां कंटिन्यू स म्हयन्यांनी 1,77,000 पगार मेळत आसता. ताका लागून राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष कितें म्हणटा हांकां फक्त तीन दीस विधानसभा चलता न्हू हाका 3 दिसांचो हांकां पगार दिवपाचे हें सारकें खोटें. हे बरे न्हू मनीस हे सुद्दां पयशे घेताना सुद्दां आज विचार करिना बाबा आपूण जनतेचे टॅक्साचे पयशे आमी कशे घेवपाचे 1,77,000 कित्याक लावून घेवपाचे. 3 दीस जर विधानसभा जर चलता तुमचे कडेन तर 3 दीस तुमी 3 दिसांचो पगार घेवपाचो. गोंयांत मीन खणी बंद आशिल्ल्यान गोंयचे लोक मीन खणींचेर अवलंबून आशिल्ले तांचेर मरणाची पाळी आयल्या. आनी हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायकाक पंतप्रधान मेळपाक तयार ना ही एक लजेची गजाल आसा. पंतप्रधान श्रीपाद नायकाक मेळपाक तयार ना हाचोच अर्थ पंतप्रधान नरेंद्र मोदीक गोंयकारांचे कितेंच पडिल्ले ना. नाजाल्यार श्रीपाद नायक खासदार म्हूण गोंयकारांचे प्रस्न सुटावे करपा खातीर लायना अशें मोदी गोंयकारांक सांगपाक सोदता आसत असो चिमटो राष्ट्रवादी काँग्रेसीन श्रीपाद नायकाक काडला. परत हांकां निवडून दिवपाचें श्रीपाद नायकाक तर खंयच्या अर्थान हांकां 5 वर्सां हांकां निवडून दिवपाचें. कारण श्रीपाद नायक ते दिसा नार्वे सांगता कितें तेचो पंतप्रधान ताका खंय टायमूच दिना उलोवपाक मायनिंगाचो प्रस्न सॉल्व करपाक. आयज जर ताका आयुश्य मंत्री येदो व्हडलो आसून जर ताका आयज पंतप्रधानाक आयज जर टायम जर आयज माननीय नरेंद्र मोदी जर टायम जर दिना जाल्यार नरेंद्र मोदीक कितें म्हणपाचें आनी श्रीपाद नायकाक कितें म्हणपाचें आनी हे जे बाकीचे दोग जाण खासदार निवडून दिलेले आहा तांकां कितें म्हणपाचें आमी. हे खरोखरच आज सपशेल खोटे ठरलेले आहा आनी 5 वर्सां हांकां कित्याक लागून निवडून दिवपाक हांकां टायम जर दिना जाल्यार. विनय तेंडुलकराक खासदार म्हूण राज्यसभेन आमदारांनी वेचून धाडला तो गोंयचे प्रस्न केंद्रा मेरेन पावोवन सुटावे करपा खातीर. मात गोंयकारांचो मीन खणीचो विशय अजून सुटावो जायना आनी विनय तेंडुलकराक वेचून दिवपा खातीर ज्या आमदारांनी तांकां मतदान केलां ते तितलेच जबाबदार आसात अशें संजय बर्डे म्हणटा. तो राज्यसभेर जर ताका निवडून जर दिल्लो विनय तेंडुलकराक गोंयचे MLA तितलेच जबाबदार आसात. सगळे जे ताका जे वोट जे कोणी केल्लेले आहा ते MLA राज्यसभेक ताका धाडपाक तितले MLA सगळे जबाबदार आसा आनी तेंच्यांनी जबाबदारी विनय तेंडुलकराक सांगूंक जाय हे आमचे मायनिंगाचो बेल्टाचो प्रॉब्लम जाल्लो आहा हो तूं सॉल्व कर तुका आमी निवडून दिल्लो आसा आनी हे MLAक आमी निवडून दिल्लेले आसा. लोकांचे प्रस्न सुटावे करपा खातीर वेचून दिल्ल्या आमदार आनी खासदारां कडेन लोकांचे प्रस्न सुटावे जायनात जाल्यार दुसऱ्या वाटेन सरकार 3 दिसांचें अधिवेशन दवरून फकाणां करता म्हूण ह्या 40 आमदारांचो राष्ट्रवादी पक्ष निशेध करता अशें बर्डेन सांगले. 3 दिसांक काम करपाक खंयचेच आमदाराक गोंयच्या लोकांनी निवडून दिवंक ना. ताका लागून राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष इवन सुद्दां चर्ची आलेमांचो निशेध करता. चर्ची आलेमांव सुद्दां NCMEसून ताका प्रस्न विचारपाक जाय की जे प्रस्न गोंयच्या आबादीन जे पडलेले आसा पेंडींग जे आसा गोंयच्या ट्युरिजमाक जो त्रास जाता हे आयज विधानसभेन वचपाक जाय.